सगळे नाला फातोर्डा मतदारसंघातले निवळ करपाचें काम आतां सुरवात केलां. हें वर्सावळीचें काम, हातून कितें नविदाद ना, पूण तें करपाक जाय आनी पावसाचे पयलीं करपाक जाय. पावस लागतकच करून कांय फायदो ना. आमी जे मॅट डिपार्टमेंट सांगते भशेन 23 तारीख ते 26 तारीख मेरेन पावस लागपाचो आहा, सो ताजे पयलींच आमी सगळे नाला क्लीन करतले. पूण हे नाला क्लीन करपाचें सोडून जें कितें फातोर्डान चकाचक म्हणून करूंक जाय तें आमी 9 मार्चाक सुरवात केल्लें, म्हळ्यार ऑलमोस्ट आतां 2.5 म्हयने जाल्ले आहा. आज 16 मे, सो 9 मार्चाक सुरवात केल्ली वस्त 2 म्हयने आनी 7 दीस जाल्ले आहा. आमी हातून 80% काम केल्लें आहा. कामरान जें काम करूंक जाय आशिल्लें, सरकारान जें काम करूंक जाय आशिल्लें तें आमी 25 लेबर आनी आमी 200 तरी ट्रीप 3 लोकेशनांनी घाल्ल्यो आहा आनी फातोर्डा आमचे खुस्तार आमी निवळ केल्ले आहा. आनी जंय कोणाचें खंय उरलां जर जाल्यार ताणें आमकां कॉन्टेक्ट करचें, तें आमी प्री मॉन्सुनानूच क्लीन करून दितात. सो फातोर्डा चकाचक आहा. खूब डेवलपमेंट इनिशिएटीव घेतिल्ले आहा. 3 फुटसाल ग्रावंड आतां रेडी जातात. आं, 3 फुटसाल ग्रावंड, एक फुटसाल फुडल्या आठवड्याक इनॉग्रेट जातलो, एक व्हडलो आहा तो स्टेटहूड डेच्या दिसा जातलो आनी एक म्हज्या वाडदिवसाच्या पयले दिसा असो जातलो माडेलान. सो हे 3 futsal ground, we want the youngsters to play football and not play on the phone. Football म्हणटा तो आमचो स्टेट स्पोर्ट, ताका एनकरेजमेंट दिवपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें आमी करतात. ओपन स्पेसीस आनीक मेजर डिवलपमेंट ऑफ रेक्रिएशन हें बी आमी हातान घेतिल्लें आहा. जी सुडाच्या अंडर ही कामां थोडी सुरवात जावपाची आहा. आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन फुडें पडटा अशें दिसता, ताजे खातीर आमी मातशे स्लो गेल्ले आहा. नाजाल्यार हें सगळें was actually getting ready for the municipal election. आतां म्युनिसिपल इलेक्शनाची दडगत ना आनी केस एडमीट आहा, पूण जुनान येतली. सो ताजे खातीर आमी मातशे ह्यो ही जी कामां आहा ती मातशी स्लो दवरली. म्हणून आमी इलेक्शन रेडी आसात. जे लोक सांगतात तुमकां की ते इलेक्शन रेडी आहा, ते चिटींग रेडी आहा. मागीर तांचे कडेन खंय मॅनिपुलेशन करून खंयचो वॉर्डान कितें रिजर्वेशन घालतले हें हाजेर तांचे आदारीत आहा. आमी हे लोक आहात, आमचे कडेन हांकां सगळ्यांक मतदारसंघ वळखता. हांकां आमी खंयूय घालूंक शकतात आनी काम करून तांचे दिवंक शकता. ही कॅपॅसिटी आमकां आसा आनी लोकांची जी कितें कामां आहा ती आमी करतले. कॉस्ट कितलो पडटलो हेचो? हें 25 लाखाचें, हें ल्हान काम न्ही, हें वर्सावळीचें काम. म्हणून अशीं खूब कामां चालू आहा. जी कामां आमी केल्या ती कोटभर रुपयाची कामां केल्ली आहा. ओन्ली चकाचक, चकाचक म्हणटा कशें, स्लॅब काडून क्लीन केल्लें आहा. घरां क्लीन करता पळय तुज्या, आमी आमचे घरां करता ते भशेन आमी लोकांचें काम करून दिल्लें आहा. खंयचे खंयचे नाला घेतला तुमी आतां? हे हे सगळे नाला जितले फातोर्डान येतात ते नाला क्लीन जाता. ओल्ड मार्केट? ओल्ड मार्केट हो आनी आगाळे आहा ते सगळे जाता. सो ह्या नालान पावस पडना, पावस पडटकच अशें उदक व्हांवता तशें व्हांवत आसा. कशें कितें सिवेज कनेक्शन जावंक ना काय? कनेक्शनाचे जी सुडा एसजीपीडीएन चूक जाल्ली, आतां तातूंत खूब खूब इम्प्रुवमेंट जाला आसूंक जाय, कित्याक नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायनाक तांणी कनेक्शन घेतिल्लें आहा. ह्या वर्सा तें तुका दिसचें ना, पूण हें फ्लोईंग जर जाता जाल्यार तें दिश्टी पडप गरजेचें, कित्याक तातुंतूच तें आमी रिकनेक्ट करूंक शकता. आतां सरकारान आनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनान रिवर सालान जी सिवेज वता ती खंयच्यान वता, तातूंत मेन 2 जागे तांणी धरल्या म्हणटा ते सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी एसजीपीडीएचो कॉम्प्लेक्स. दोनूय पर्सनली तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमचे कडेन तें ना. SGPDA is like a government in itself. So जावन पसून हे एसजीपीडीएचें मार्केट पसून आमी आतां एक गव्हर्मेंट एजन्सीक सोडून, म्हणल्यार एसपीडीए तें करना, जीएसआयडीसी तें करना. मायकल लोबोक सांगून सांगून जालें हांवें. मायकल लोबो म्हाका डेटी दिता, तो डेट कश्यो दिता पळय तश्यो डेटी दिता आनी ते आवियार जायत आहा केस. सो आतां आनी ती डेट सोड, आमी आतां एक नवें हें पळयलां आनी before the elections you will see that a model, the most modern market. नुस्तें म्हणटे आमचें शीत कडी रायस हें जर बरें घेतलें जाल्यार नुस्तें हायजिनीक जाग्यार घेवंक जाय. ती हायजिनीक जागो खंयचो आनी कसो आसतलो ताजो आमी इलेक्शनाचे पयलीं मॉडल दितले आनी हांगा हांगा जर पास जाता जाल्यार गोंयभर आमकां पास करप अशें आमचें आग्रह आहा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.